बाबाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. मोगाचे न्हू, हे वेळार देवाचें उतर आयकूंक आमचें काळीज आनी मन आमी शांत करुया. इजायास 14वा आवेसपोर 14 ती 15 वड. कुपां वयर हांव चडून वेतलों, बोव व्हडट्या देवा सारको जातलो, पूण हो पळे नॉर्कान शेवटून पडलोय आनी पाताळाचे कोरीक पावलोय मरे तूं. मोगाचे न्हू, आयज आमचो विशय जावन आसा गर्व. मनीस न्हू देवा भाशेन जावंक सोदतालो, देखून तो गर्वान भरून न्हू खाला पडलो. सैमानच न्हू मनशाच्या जिवितान व्हडवीक आसा, गर्व आसा, आपलेपण आसा आनी पदवी आसा. आनी देखूनच मनीस न्हू हांव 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 म्हणटा. म्हणजे हांवें केलां, हांवें अशें केलां, हांवें तशें केलां, हांवें हाका हें दिलां, हांवें ताका तें दिलां, हांव ताका पावलां, हांव हाका पावलां. हे भाशेन न्हू मनीस उलयता मोगाचें न्हू. आनी हे भाशेन मनीस उलोवन न्हू केरीत भाशेन आपल्याच व्हडपणाक, आपल्याच गर्वाक वेंग मारता आनी देवासून पयस जाता. असोच न्हू एका दिसाक एक भाव म्हाका अशें म्हणूंक लागलो, म्हाका कोणाचीच गरज ना, हांव एक सुपरमॅन जावन आसा. कित्याक म्हज्या लागीं सगळें आसा. म्हज्या लागीं सुपर बायक आसा, सुपर कार आसा, सुपर कंप्युटर आसा, देखून म्हाका कोणाचीच गरज ना. पूण हो मनीस न्हू हे भाशेन उलयल्या उपरांत थोड्या तेंपान म्हणटा ते भाशेन सारको खाला पडलो मोगाचें न्हू. आनी देखूनच आमकां इजायास प्रवादी 2रो आवेसपोर 12 वड सांगता, जी कोण आपलें गर्व, उर्मोटाय आनी व्हडवीक दाखयतात तांकां सगल्यांक सक्कला उडोवपाक सोद शक्तिवंत सर्वेस्परान हो दीस थारावन दवरलो मोगाचें न्हू. पवित्र पुस्तकान आमकां मेवता, जी कोण गर्व दाखयतात, उर्मोटाय दाखयतात तांकां सक्कला उडोवपाक म्हणटा हो दीस देवान घडोवन दवरलो. रितीच्या न्हू, खरेंच आयज आमी पळयता जे व्हडले व्हडले मनीस मोगाचें न्हू, जे आपण सुपरमॅन म्हणटाले, म्हज्या लागीं सगळें जाता म्हणटाले मोगाचें न्हू, आयज हे मनीस प्रितीच्या न्हू मरून गेल्यात. कित्याक न्हू त्या गर्वाक लागून मोगाचें न्हू देवा सोशिल्ले पयस जाले आनी आपली न्हू व्हडवीक ते दाखोवंक लागले. प्रितीच्या न्हू, आमकां केरीत भाशेन जिबेची राखण जाकोबाच्या 3ऱ्या आवेसपरान आमकां मेवता. एक जीब न्हू आमचो एक ल्हानसो कुडीचो सांदो, पूण आपल्याच्यान व्हडलीं व्हडलीं कामां करूंक जाता म्हूण ही जीब न्हू बोडाय दाखयता, व्हडवीक दाखयता. आनी थोडे फावटी एका मनशाक ही जीब वयर सकलसून कातरता, ताच्या कुडक्यान कुडके कोत्ता, ताका लॉजीक घालता, ताणें करूंक नासलेलें केलां म्हणटा. हे भाशेन ही जीब उलोवन मनशाक खाला उडयता. तशेंच मोगाचें न्हू उज्याची कीट आमी जाणा, एक ल्हानशी उज्याची कीट जरूय तर ती रानान पडली जाल्यार, ती तोंडाचेर पडली जाल्यार आख्खें रान, आख्खें तोंड लासता. तेच भाशेन न्हू ही आमची जीब एक ल्हानशी उज्याची कीट आमच्यांनी म्हणोंक जाता. ही उज्याची कीट, ही जीब जेन्ना मनशाक पडली, मनशाक कातरता, मनशाक ताच्या मनशाचें म्हाका लासून मोगाचें गोबोर कसो करता. कित्याक तो मनीस व्हडविकेन बोल्लोलो मनीस न्हू हे भाशेन करता. कित्याक जीब न्हू मोगाचें न्हू आमचो एक विकान बोल्लोलो सांदो. विकान बोल्लोलो सांदो मोगाचें तो वीक आसा, केन्ना वीक सोडटा आनी केन्ना तें भितर घेता ती जिबूच जाणा मोगाचें न्हू. कित्याक मनीस न्हू मोगाचें न्हू गर्वान बोल्लोलो मनीस न्हू देवासून पयस आसता. गर्वान बोल्लोलो मनीस न्हू आपल्याचेरूच फाती येता, आपल्याक व्हडविकेक
आपल्याचेरच पात येवन मोगाचे न्हू सगलो सिंतीत ताजो सगळें ताचें दान आनी मोन आपल्या ग्रेस्कायेचेर आसता. गोरवेस मनशाक न्हू देवाचें पडोन वचना. गोरवेस मनशाक न्हू पेल्याचें पडून वचना. फकत ताका ताजेंच आनी ताजें ग्रेस्कायेचें पडून गेल्लेलें आसा. आनी देखूनच मोगाचें न्हू हे पिडेक हे गोरवाचे पिडेक न्हू इलाज ना, ओकोद ना. आयज तुमी पडला मोगाचें न्हू आयज हे पिडेक न्हू इलाज ना म्हणजे आयज ताका ओकोदूच ना मोगाचें न्हू. आनी गोरवान बोलोलो मनीस न्हू हे भाशेन हे पिडेक सांपोवन मोगाचें न्हू खाला पडटा. तर मातशें मोगाचें न्हू आमच्या आदल्यांची न्हू अशी एक म्हणणी आसा, गोरवाक आनी देवाक सोयरी गत ना. दुसरें मोगाचें न्हू जो मनीस उडटा तो मनीस बुडटा अशी आमची आदली पुर्वजां म्हणटालीं. देखूनच हे वेळार मोगाचें न्हू तुमकां अदीक बरे भाशेन समजोवंक हांव एक व्हडली तुमकां सांगतां. दोगां न्हू इश्ट आसलीं, फ्रेंडां आसलीं मोगाचें न्हू. एक बोकें आनी एक बेबो. आनी दोगांय न्हू एका तोड्याशी रावतालीं. एका वर्साक हे तोडें न्हू सुकता आनी बोक्याक उदक जाय जाता. ताच्यान उदक आसा रावंक जायना तेन्ना बोकें बेब्याक सांगता, म्हज्यानी उदका विरीत रावंक जायना, म्हाका उदक जाय, आमी दुसऱ्या तोड्याशी या. आनी तेन्ना हो बेबो म्हणटा, तूं उडोवन वेतेलें, हांव कसो वेतलो. आनी तेन्ना बोकें म्हणटा, इल्लोसो वेळ आमी ओगीच रावया आनी आमकां कोणाकूय तरी कसली आयडिया येता, कसली मांडणी येता जाल्यार पळोवया. आनी थोड्या वेळान बेबो म्हणटा, म्हाका एक आयडिया आयली, सांग पळोवया कसली ती. आनी बेबो म्हणटा, आमी एक बोडी घेवया. बोडयेक एका वोदान चोंचीन तूं दवर आनी दुसऱ्या वोदान म्हज्या तोंडान हांव दवरतां. आनी जेन्ना तूं उडटा तेन्ना तुज्या बाराबर हांवूय उडोवन वेतलो. आनी बेबो म्हणटा, बोकें म्हणटा, अरे एकदम बरी आयडिया तुजी. बोडी घेतात, एका वोदान बेबो दवरता आनी दुसऱ्या वोदान मोगाचें न्हू बोकें दवरता आनी बोकें उडोवंक लागता आनी ताज्या बाराबर बेबोय उडटा. कोण तरी वयर शेतान काम करतालीं, कोणाची तकली वयर सरता आनी वयर पडत जाल्यार बेबो उडटा तो दिश्टी पडटा. आनी हो मनीस म्हणटा, अरे पळयात कसलें नवल, कसलें विजमीत बेबो उडटा. आनी सगळेसून पळोवंक लागले. आनी कोण एकल्यान तांतल्यान म्हणलें, अरे काय बरी आयडिया रे, कोणाक बाबड्याक आयली काय. आनी असले वेळार ही उतरां न्हू बेब्याच्या कानार पडटात आनी बेब्याक गोर येता मोगाचें न्हू. गोरवान फुलता बेबो. बेबो हे वेळार सांगूंक सोदता की ही आयडियर म्हजी, ही आयडियर म्हाका आयलोली. जेन्ना तो तोंड उक्तें करता तेन्ना तो खाला पडटा आनी तो मरता. देखून मोगाचें न्हू ह्या आदल्यांची म्हणणी, जो कोण उडटा तो बुडटा म्हणटात. खरेंच हो बेबो तरी ओगो रावलोलो जाल्यार, ओगेपणान रावलोलो जाल्यार मोगाचें न्हू तो खाला पडून मरचो नासलो. हेच भाशेन म्हज्या आनी तुज्याय जिवितान जेन्ना आमी गर्वान भरून देवा भाशेन जावंक सोदतात, व्हडलीं जावंक सोदतात तेन्ना जायते पावटी आमी मोगाचें न्हू बेब्या भाशेन खाला पडटा. म्हज्या मोगाचें न्हू उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमकां दुसऱ्या आवेस्परान आमकां मेवता, मोगाच्या 16वी वडीन आमकां मेवता, देवान मोगाचें न्हू आदामाक सांगलें, तुज्यांनी हे बागेंतलीं सगळीं झाडांची फळां खावंक जाता, बारान एका रुखाचें फळ, तें तूं खायत जाल्यार तुमी मरतलीं. आनी तेन्ना म्हज्या मोगाचें न्हू उत्पत्तीच्या 3ऱ्या आवेस्परान आमकां मेवता, देवान कितें भाशेन जनावरां रोचलीं तेन्ना सोडूंक मोगाचें न्हू एकदम शिडूक आसलो. सगळ्या रानवटी जनावरां मदें सोरोप शिडूक आसलो. आनी सोरपान एवे लागीं विचारलें, देवान तुमकां कितें सांगलां. आनी तेन्ना मोगाचें न्हू एवेन सांगलें, तेणें म्हणलें, सोरपान विचारलें, तुमकां सगळ्या रुखाचीं फळां खायनाकात म्हणल्यान. एवेन म्हणलें, ना, बारावन एकूच रुखाचें फळ, तें फळ खायत जाल्यार तुमी मरतलीं.
आनी तेन्ना सोरपान म्हणलें तुमी मरचे नात, तुमचे दोळे उक्ते जातले, कितें बरें आनी कितें वायट तें तुमकां गोमतेलें आनी तुमी देवा भाशेन जातलीं. जेन्ना देवा भाशेन जातलीं म्हणलें उतर एवेच्या काळजान पडलें, काळजान रोंबलें मोगाचें न्हू, भितर सरलें आनी तिका ते वेळार एक गोरवाची कीट भितर सरली, गोर आयलें मोगाचें न्हू, भितरल्या भितर वादळ मोड कशें जालें, आमी देवा भाशेन जातलीं. आनी हाका लागून तिणें तें कळ खालें आनी आदामाकूय दिलें. आनी असले वेळार ती त्या वैकुंठांतली त्या बागेंतली भायर पडलीं, जंय ती कुशाल आसली ती भायर पडली मोगाचें न्हू, आनी तांकां विंगडी आसा म्हणून गोमलें, कित्याक तांचे दोळे उक्ते जाले. पूण देवान तांकां साडूंक ना. देव आदामाक सोदूंक भोंवतालो, आदाम आदाम तूं खूंय आसाय. तेच्या न्हू हेच भाशेन जेन्ना हांव आनी तूंय गोरवान भरून गोरवान फुलोवन जेन्ना मोगाचें न्हू हांव आनी तूंय देवाच्यो आज्ञा मोडटा, देवाच्यो आज्ञा मोडल्या उपरांत आमी देवाच्या गोपांतली देवाच्या वेंगेंतली आमी भायर पडटा आनी ते वेळार आमच्या जिवितांत कुशालकाय आसना. तर म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें तुमकां सांगलेलें सुरवातेकूच मनीस न्हू सैमानूच आपलेपणान गर्वान मिंजाशीन व्हडलोलो मनीस. आनी हेच भाशेन आमकां पवित्र पुस्तकान मेवता धर्मशास्त्री आनी फारिजेवूय अशेंच गर्वान भरलेले, अशेंच मोगाचें उलयताले, अशेंच करताले, अशेंच ते जियेताले. खंय वच म्हाका जेवणाक वच वयले पयले जाग्यार सोदताले, कित्याक तांकां गर्व आसलें, लोकांक तांकां पळोवंक जाय आसलें. दुसरें म्हजें मोगाचें न्हू जेन्ना ते तिड्यार वेतात तेन्ना तांकां सगल्यांनी सलाम करूंक जाय आसलें, सगल्यांनी जाप करूंक जाय आसली. तिसरें जेन्ना देव मंदिरान वेतात तेन्ना व्हडले नारे गाजयताले, व्हडले बोब मारून सांगताले हांव इतलो उपास करतां तितलो उपास करतां, हांव इतली भीक दितां हांव तितली भीक दितां. ही तांची मोगाचें न्हू व्हडवीक जावन आसली. जायते फावटी कडेन आमचें जिवीत अशेंच जाता. आनी केरीत भाशेन जेन्ना पयलेंच लॉकडावन जाल्लें तेन्ना जायत्या लोकांनी तांकां जेवण नासलें, गरीब लोकांक जायतें जेवण वांटलें. पूण थोड्यांनी फोटो बिटो काडून पेपराचेर घातले, पूण थोड्यांनी मोगाचें न्हू ओग्गेपणांतल्यान कोणाक कळो नासतना म्हळ्यार हे आताक दिल्यार हे आताक कळना ते भाशेन थोड्यांनी दिलें. थोड्यांनी मोगाचें आवाज करून दिला, ती मनशां आपलें गर्व दाखोवपाच्या मनशां, आपलेपण दाखोवपाच्या मनशांनी गेलीं. आनी प्रितीच्या न्हू जे कोण ओग्गेपणान दिलीं ती मनशां आपलें सादेपण दाखोवपाची मनशां. देखून म्हज्या मोगाचें न्हू केरीत भाशेन गोरवीस मनीस देवासून पयस आसता. गोरवीस मनीस मोगाचें न्हू आपल्याच ग्रेस्तायेचे वेंग मारता. देखून आमकां न्हू माथेवाच्या 20व्या वेस्परान 20वे वडीन आमकां एके आवयची खबर मेळटा. ही आवय न्हू आपल्या दोगां पुतांक घेवन जेजूशी वेता. जेजूशी पांय पडटा, जेजूक म्हणटा सायबा ह्या म्हज्या दोगां भुरग्यांक तुज्या राजान एकल्याक उजव्याक एकल्याक दाव्याक बसय. कित्याक तिका दिसलेलें जेजू हे संवसारान येवन एक राजा कसो जियेतलो, हे संवसारांतलें राज चलयतलो, देखून ती सर्वीस मागूंक गेली. पळयात तिजी व्हडवीक, पळयात तिजें गर्व. कित्याक ती आपल्याच पुतांचें पळयताली, दुसऱ्यांचें तिका पळोवन वचोंक नासलें, पेल्याचें तिका पळोवंक वचोंक नासलें, दोगांयचें आपल्याच पुतांक ती घेवन गेली. पूण जेजून तेन्ना तिका म्हणलें तूं कितें मागताय तें तूंच नोकळो, हें तुका दिवंक म्हज्या हातान ना, जांकां बापान निर्मिलां तांकां तें मेळटलें. तर म्हज्या मोगाचें न्हू जेजूचे शीस जेजू बराबर आसले, जेजू बराबर भोंवताले आनी जेजून आपले शिसां मदें जें गर्व आसा तें पडलें मोगाचें न्हू, गर्व पडलें. आनी देखून जाकोबाक जेजून म्हणलें जाकोब तुका म्हज्या जिवितान एक व्हडलो जागो जाय, तूं म्हज्या बराबर ओड जावंक सोदताय जाल्यार दाखय म्हाका तुजें काळीज, दाखय म्हाका तुजें जिवीत खंय आसा सुवात तुज्या जिवितान तुज्या काळजान म्हजे व्हडवीकेक. जरूय तर तूं म्हज्या मुखार ओड जावंक सोदताय
जाल्यार जिवितान ल्हानवीक जा, जिवितान कालती जा. तूं जिवितान ओड जावंक सोदताय जाल्यार तें तुज्याच हातान आसा, तें म्हज्या हातान ना. दुसऱ्यांचो चाकोर जा. तेन्ना जर तूं ल्हान जालो जाल्यार, तूं चाकोर जालो जाल्यार हांव तुज्या जिवितान येतलो आनी हांव तुका म्हज्या जिवितांतली कुशालकाय दितलो. तर म्हज्या मोगाचें न्हू, होच जेजू आयज म्हाका आनी तुकाय म्हणटा, तुमकां म्हज्या जिवितान व्हड जावंक जाय, तुमकां म्हज्या जिवितांतली कुशालकाय जाय जाल्यार तें तुमचेच हातान आसा म्हणटा. आमकां जावन एक एकल्याक म्हणटा, दाखयात म्हणटा म्हाका तुमचें काळीज, दाखयात म्हणटा म्हाका तुमचें जिवीत, खंय आसा सुवात तुमच्या काळजान, तुमच्या जिवितान म्हाका. कित्याक तुमचें जिवीत म्हणटा तुमचेच गोरवान, तुमच्याच आपलेपणान, तुमचेच व्हडविकेन भरलेलें आसा. जर तर तुमकां म्हज्या जिवितान जागो जाय जाल्यार ल्हानवीक जायात, सादीन जायात, चाकोर जायात. जेन्ना हांव तुमच्या जिवितान येतलो आनी हांव तुमच्या जिवितान रावतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, किरीत भाशेन जेजू आयज न्हू आमगेर येवंक सोदता. आयज जेजू आमकां जावन एक एकाक म्हणटा, आयज म्हाका तुमगेर येवंक जाय. एक एकल्याचीं नांवां घेवन, कित्याक इजायास 49:16 मोगाचें न्हू आमकां मेवता, आमच्या सगळ्यांचीं नांवां, एक एकल्याचीं नांवां जेजूच्या हाताचेर कांतयलेलीं आसात. आनी एक एकल्याचें नांव घेवन जेजू हे वेळार म्हणटा, म्हाका तुमगेर येवंक जाय. जाल्यार तयार आसात मोगाचें न्हू व्हरूंक तुमी जेजू? तयार आसात जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू, आज जेजू म्हणटा, तुमी जर तयार आसात म्हाका तुमगेर घेवंक जाल्यार सोकला देवात. आमी खंय आसाव काय? टॅरेसीचेर आसाव काय? आमी मोगाचें न्हू गोरवाच्या रुखार चडलेलीं आसात. एक गोरवा वेली म्हणटा जेजू सोकला देवात, हें गोरवाचें पातोक सोडात. तेन्ना म्हणटा हांव तुमगेर येतलो, तुमगेर रावतलो आनी तुमकां कुशालकाय दितलो. हें गोर सोडात म्हणटा मोगाचें न्हू. गोर जावन आसा सैतानाचें आंगोस्त मोगाचें न्हू. आनीक ल्हानविकाय जावन आसा पवित्र आत्म्यांचें आंगोश्ट. ल्हानविकाय सादेपण जावन आसा पवित्र आत्म्यांचें आंगोश्ट आनी गोर जावन आसा मोगाचें न्हू सैतानाचें आंगोश्ट. जाल्यार खंयचें आंगोश्ट आमी घालुया? पवित्र आत्म्यांचें घालुया वो सैतानाचें घालुया? आमी ल्हानवीक जावुया वो गोरवान भरुया? आमी ल्हानवीक जावन मोगाचें न्हू पवित्र आत्म्यांचें आंगोश्ट घालुया. कित्याक हो पवित्र आत्मो आमचे बराबर आसा आनी हो पवित्र आत्मो आमचें जिवीत चलयता आनी हो पवित्र आत्मो सदांच आमच्या जिवितान हो बरो वावर फुडें व्हरूंक आमचे बराबर आसतलो. तर मोगाचें न्हू हें अदीक तुमकां बरे भाशेन समजूंक शेवटाक आनीक एक मोगाचें गोडणी तुमच्या मुखार हाडटा. प्रितीच्या न्हू, जेन्ना सांत बार्तोलोमेव तो पाद्री जावंक गेलो तेन्ना मोगाचें न्हू तो खंय हॉलिडेयांक घरा येतालो आनी घरा येता तेन्ना मोगाचें न्हू सदांच खंय तो मिसाक वेतालो. आनी खंय पावसाच्या दिसांनी तो मिसाक वेताना खंय एक भुरगो सायकल घेवन वेतालो. ही सायकल खंय उदकान पडली, फोंडान पडली आनी उदक खंय सगळें एके भाशेन खंय सांत बार्तोलोमेवाचेर पडलें आनी ताच्या आंगावलें खंय तांबडें जालें. असोच थंय मोगाचें न्हू बोल्सांतलो लेस काडलो, पुसलो आनी फुडें गेलो. कांयच म्हणोंक ना खंय ताणें. फुडें वचत जाल्यार एक कावळो येवन खंय ताच्या तकलेर बसलो, आपलें काम केलो आनी तो गेलो. तेन्नाय खंय ताणें कांयच म्हणोंक ना. फुडें वचत जाल्यार एक मनीस ताका मेवलो आनी ताचे लागीं विचारलें, तूं खंय वेताय? सांत बार्तोलोमेन सांगलें, खंय हांव मिसाक वेतां. असलें आंगावलें घालून तूं मिसाक वेता? पळय तुजें आंगावलें कितलें तांबडें जालां. पळय तुजे केंस कितले दाट जाल्यात आनी हें घेवन तूं मिसाक वेताय? ते वेळार सांत बार्तोलोमेन म्हणलें, देव म्हजे केंस पळयना, देव म्हजें आंगावलें पळयना, देव म्हजें काळीज पळयता. देखून तूंय म्हज्या बराबर मिसाक यो. आनी ती वेळार त्या मनशान विचारलें, खंय हांव कोण तो तूं जाणाय? आनी ताणें म्हणलें, खंय ना हांव तो सैतान म्हणूंक लागलो. खंय हांवेंच तुका हे सगल्यो आडखळ्यो घातलेल्यो तुज्या जिवितान.
उदक हांवें पडोशें केल्लें, कावळो तुजेर हांवें बसोसो केल्लो, कित्याक तुका मिसाक वचपाचो बंद करूंक, तुका देवा सोशिल्लो पयस काडूंक हांव सोदतालों, पूण म्हज्या लागीं जावंक ना. कित्याक तुजे ल्हानविकायेक लागून, तुज्या सादेपणाक लागून म्हज्या आनी तुजेर झुजूंक जावंक ना. आनी म्हूण तो मोगाचो नाच जालो. पळयात मोगाचेलो, ल्हानविकाय आमच्या जिवितांत कितली गरजेची ती. ही ल्हानविकाय जावन आसा पवित्र आत्म्यांचे आंगोश्ट उगडास दवरात मोगाचेनो, आनी गर्व जावन आसा सैतानाचे आंगोश्ट. देखून प्रियजनो, हे काळान आमी भिरांतीन, आमी आकांताले पिडेक लागून आसा मोगाचेनो. देखून आमी जाता ते भाशेन ल्हानविकायेन सादेपणान आमी जिवया. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्यांची नांवी. आमेन.